बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जिविताचो दातार कृपेचो भरतार आणि आमच्या क्रिस्ती जिविताच्या संपूर्णायचे भंडार आमचे मदें हजर आसा. ताका आमी स्वागत करया आनी आमचो नमान पाठोवया. गावून गीत दैवीक गायना बुकान तावन गीत संको ये 12 5 संको 20 आनी 100. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लेता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लेता, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 तुझ्या हाजेर मोगाळा जेजू, तुका हांव नमस्कार करता, तुका हांव वंदिता. म्हज्या मोगा पासून तूं ह्या साक्रामेंतांत म्हाका राखून रावताय. आज तुजे समोर थोडो वेळ करसूंक आनी तुजो मोग नियाळन
तुका वाकणूंक हांव खोशी व्हरतां. मोगाळा जेजू, तूं देवाचो पूत तरी तुज्या बापाची खोशी करूंक मनशापण घेवन संवसारी आयलोय. फातकी मनशांक बचाव करूंक तूं कुर्सार मेलोय आनी पुनर्जीवन जालोय. तुज्या जिवंतपणाच्या कृपेन सासान मरणांतली आमकां निवार आनी बापा सरशी वचोंक आमकां वाट दाखय. कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय आनी मोवाळाय सोम्या. आमचें हें जिवीत संतोशाचें करच्याक हर एक रितीन तूं आशेताय, आवडेताय आनी सर्व रितींनी आमकां आमचे जिणे परिवर्तीत जावन जियोंक अवकाश करून दिताय. येदे व्हरतें भाग आमच्या जिवितांत दुसरें खंयचेंय ना. तुजो सांगात जोडुल्ल्यांत, तुजो आदार मागिल्ल्यांत आनी तुज्या कृपेन जियेल्ल्यांत आमच्या जिवितांत तृप्ती लाभता, दादोसकाय लाभता, संतोष लाभता, जिणी संतोषान जियोंक बळ लाभता. ताच्या की वर्त्या मापान जिविताच्या उद्देशाचो बरोसो जिवाळ जाता. मोगाळ्या सोम्या, हें तुजें हाजीरपण आमच्या जिवितांत महत्वाचें. ह्या तुज्या हाजीरपणान निराशी जाल्ल्या आमच्या जिवितांत, कश्टांक अडचणेक वळख जाल्ल्या आमच्या जिविताच्या पैणाक बरवसो दिलाय, जिवीत सोबयलाय. पातकी उणेपण आदरन तुजे तावन पयस सरल्याव तरी तुजी काकुळट, दयाळाय आनी तुजें उदार मोन आमच्या जिविताचेर सदांच कंचोवन आसाय. आज तेंच चिंता पाठोवन हो सकाळींचो वेळ तुजे सांगे करसूंक हांव तुजे समकार आसा. विशेष रितीन तुजी कृपा लाभलेली आतां हांव नियाळटां. तुजे विणे म्हज्या जिवितांत कितेंच ना म्हणलें हांव समजतां. तुका सांडून हेर संवसाराच्यो संगती आपणावन जियोंक हांव सकाना म्हणलें जाणा आसा. पूण सबार पावटी म्हज्या मनशापणाच्या जिविताची अस्कतकाय म्हाका तुका नेगार करूंक, तुजो सांगात, तुजी बोड आनी सकत आनी तुजें हाजीरपण तितल्या महत्वाचें म्हणलें समजून जियोंक पयस करतात. मोगाळा सोम्या, परत एक पावटी तूं म्हाका जाय. तुजें बोड आनी सकत म्हाका महत्वाचें म्हणलें समजून घेवन ह्या सकाळींच्या वखदां हो थोडो वेळ तुजे संगे करसूंक हांव आयलां. म्हाका तूं प्रेरीत कर, म्हाका तूं तुज्या उजवाडान भर. म्हज्या जिणेच्यो हर एक अडचण्यो तूं पयस कर. जिवितांत बरवसो जागय. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक म्हाका करपा दी. तुजे शिवाय जिवितांत संतोष ना सोम्या. तुजे शिवाय जिवितांत कितेंच बाळवा ना सोम्या. तुजे शिवाय म्हजें हें संवसारांतलें जिवीत व्यर्थ सोम्या. सबार पावटी अस्कतकायेच्या चिंतनांनी करण्यांनी जिविताक दुसरीच दिशा दिता आसतना पथकाच्या कोंडांत लोळोवन म्हजी जिणी देसवाट करच्या वाटेन समकत आसतना
तुझ्या सांगातपणाचो, तुझ्या परिमीत मोगाचो, तुझ्या विशेष दयाळायचो उगडास येता. कित्याक सोमयाक हांवें सांडलें म्हणलें बोगाप उदेता. कित्याक म्हज्या जिवितांत पातक उणेपण आदारलें म्हणलें खंत दूख दोसता. ती चिंतना, त्यो घडयो आनी त्यो करण्यो म्हाका परत तुजे सरशीन हाडून येतात सोमया. ती चिंतना, त्यो घडयो म्हज्या जिवितांत तुजे थंय मात्र बरवोस आसा, उजवाड असो प्रकाश आसा, बावडताची दिवटी पेटता, म्हजी जिणी नंदन जाता म्हणलें दाखोवन दितात सोमया. आज ती चिंतना आठोवन हांव तुजे समकार आयलां. म्हाका तो उजवाड दी सोमया. म्हाका तो संतोष दी सोमया. म्हजी जिणी तुज्या मोगान बरोवन जिवंक म्हाका आदार दी. सर्व रितींनी तूं म्हज्या जिविताचो दातार म्हणलें हांव वळखतां. भरपूर शांती पाठोवचो सोडवणदार म्हणलें हांव समजतां. निराशी जाल्लें म्हजें काळीज उत्साहीत करचो व्हड आदार म्हणलें हांव स्विकार करतां. तुका घेवन समकल्ल्यांत जिणेंत संतोष आसा, तृप्ती आसा, दादोसकाय आसा म्हणलें स्विकार करतां. सर्व रितींनी तुका हांव वेंगतां सोमया. सोमयाचो आदार बगून गावया आमी गीत. दैवी गायनां गितां बुकां धांवन गीत संको E30 E30 पान संको 125. तुझे शिवाय चिनियन संतोष ना सोमया. तुझे शिवाय जिणियन उल्हास ना सोमया. तुझे शिवाय जिणियन उजवाड ना सोमया. जीवित रीते तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमया. तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमया. तुझे शिवाय जिणेंत उजवाड ना सोमया. जिवीत हे रीते तुझे शिवाय. काळोखांत हांव आसतना तुझे तोंड पयसर येताना. जिवितांत वाट चुकोवन वेताना आयलोय सोमया जिवीत दिवून. पातकाच्या काळोखांत हांव आसतना तुझे तोंड पयसन जियेताना. जिवितांत वाट चुकोवन वेताना आयलोय सोमया जिवीत दिवून. तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमया. तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमया. तुझे शिवाय जिणेंत उजवाड ना सोमया. जिवीत हे रीते तुझे शिवाय. उतर तुझे हांव
आयकताना जिणयेंतलो काळोख पयसताना मोग तुजो उतरां तुज्या सांगताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली उतर तुजें हांव आयकताना जिणयेंतलो काळोख पयसताना मोग तुजो उतरां तुज्या सांगताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया तुजे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया तुजे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया जिवीत हेरीते तुजे शिवाय जिवीत हेरीते तुजे शिवाय जिवीत हेरीते तुजे शिवाय हालेलुया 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 मातेवाचो वांचेल अध्याय 9 वाक्य 18 तावन 20 आनी 6 आमकां सिनगोग अधिकाऱ्याच्या दुवेक आनी रक्तस्रावाच्या पिडेन वळवळच्या स्त्रियेक बरेपण लाभलेलें आयकोंक दिता. सिनगोग अधिकारी आनी रक्तस्रावाची स्त्री रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळची ती स्त्री तुजे सरशी आयिल्ली सोमिया तुजे तावन तांच्या जिवितांत कुटुंबाच्या सांद्यांच्या जिवितांत बरेपण लाभतेलें म्हणलें ती वळखली सोमिया. तूं तांच्या जिवितांत बरवशाची दिवटी भावार्थाची दिवटी जिविताचो उजवाड परत प्रकाशोंक सकताय म्हणलें भावार्थान ती वळखली सोमिया. तुजे शिवाय आपल्या जिवितांत कितेंच ना खंयचेय वळवळे खंयच्याय रितीची पिडा शिडा खंयचेय कश्ट खंयच्योय जिविताच्यो अडचण्यो पयस जातात म्हणलें ती समजली आनी भावार्थांत त्यो सर्व संगती ताणी तुका समर्पिल्यो सोमिया. जिवितांत सबार प्रयत्न केल्या उपरांत आपल्या जिवितांत बरेपण तुजे थंय मात्र सांभळलें भावार्थान ताणी स्विकार केलें सोमिया. आज म्हज्या जिवितांत त्याच व्यक्तींची चिंतना घेवन हांव तुजे सरशेन येता सोमिया. जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप म्हणल्यार हांव जाणा आसा. तुजें उतर म्हाका परत आनी परत म्हजी जिणी भावार्थान जियोंक उजवाडाचो प्रकाश अनुभव करूंक अवकाश दिता म्हणल्यार हांव जाणा आसा. जाल्यार सबार फावटी हेर प्रयत्न म्हज्या जिवितांत संतोष जोडच्याक हांवें केल्यांत. पूण आज त्या सिनगोग अधिकारी बरी रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळच्या त्या स्त्रिये बरी म्हज्या जिवितांतले आकांत म्हज्या जिवितांतली कंत बेजाराय म्हज्या जिवितांतली पिडा शिडा म्हज्या जिवितांतल्यो अडचण्यो म्हज्या जिवितांतलें भावार्थाचें शेळेपण म्हज्या जिवितांतलें निरासपण सगळें घेवन हांव तुजे सरशी येता सोमिया. कित्याक आज हांव भावार्थान स्विकार करता की तुजे शिवाय म्हज्या जिवितांत खंयचेंच बाळवाना.
जर तर संवसारी संगतीत हांव म्हाका बरेपण लाभा जाय जाल्यार प्रमुख महत्व हांवें तुका दी जाय. त्या भावार्थांत तुजे थंय हांवें एकवट जाय म्हणलें आज तूं म्हाका सांगताय. त्या खातीर ती काकुळतीची दिश्ट सिनागोग अधिकारीच्या दुवेचेर तुवें दाखयली. रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळच्या त्या स्त्रियेचेर तुवें दाखयली. ती काकुळतीची दिश्ट आम्हा सर्वांचेर तूं दाखय. सर्व रितींनी तुजें तावन वाडोवन येवचें बरेपण आमच्या जिवितांत लाबोवन दी सोमया. सर्व रितींनी तुजी कृपा आमच्या जिविताची दिशा तुजे थंय केंद्रीत करूंक अवकाश करून दिवन दी सोमया. तुज्या उतरांचेर आदारीत जावन म्हजी जिणी जियोंक तूं परत आनी परत हर एका देवस्तुते मुखांतर हर एक आत्मीक आचरणा मुखांतर आपोवणें दिताय. सबार पावटी तें हांव समजूंक सोकोंक ना सोमया. वा जाय म्हूण सबार पावटी हांवें तें नेगार केलां सोमया. पूण आज हांव भावार्थान तुजे सरशीन येता. बरेपणाचो दिसता हो म्हज्या मतींत कणसोवन काळजांत आटोवन आनी जिवीत म्हजें तुजे तावन प्रेरीत जाल्लें जावन जियोंक हांव पेसाडतां सोमया. आज तो संतोष म्हज्या जिवितांत दी. त्या दोगां व्यक्ती बरी म्हज्या जिवितांत भावार्थ दृढ कर. त्या दोगां व्यक्ती बरी तुजे थंय म्हजें समर्पण करूंक म्हाका तूं प्रेरीत कर. संवसारांत सबार पावटी म्हजी जिणी स्वंत कुशेची जाता. जें कितें हांव चिंतां जें कितें हांव आशेतां तें हांवें केल्ल्यांत म्हाका सडीत आनी सडीत फायदो जाता म्हणलें हांव चिंतून म्हजी जिणी जियेतां. भावार्थाच्या संगतीक हांव आक्रेसो स्थान सबार पावटी दितां. पूण आज सोमया तुजे थंय एकवटोंक आनी एक अवकाश म्हाका मेळ्ळा. तो भावार्थ दृढ करूंक आनी एक अवकाश तुवें म्हाका दिलाय. तो स्विकार करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. त्या दैवीक शक्तीन बरोवंक म्हाका तुजो आदार दी. देखून गावया आमी गीत दैविक मधुर गीतेಗಳು ಬುಖಾಂತ ಅವನು गीत संख G9 500 100. ಕರುಣಿಸುಬಾ ಕರುಣಾಮಯ ಕಣ್ಣೀರೇ ಬಾಳೆಲ್ಲ ನೀ ಬಂದರೆ ನನ್ನ ಬಾಳು ಧನ್ಯವೇ ತಡ ಮಾಡದೆ ಬಾ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಕರುಣಿಸುಬಾ ಕರುಣಾಮಯ ಕಣ್ಣೀರೇ ಬಾಳೆಲ್ಲ ನೀ ಬಂದರೆ ನನ್ನ ಬಾಳು ಧನ್ಯವೇ ತಡ ಮಾಡದೆ ಬಾ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ
ಸೋಲಾಗಿ ಹೋಗುತ್ತಿದೆ. ಮೇಲಿಂದ ಮೇಲೆನಗೆ ಕಷ್ಟವೇ ಕಾಡುತ್ತಿದೆ. ನಾ ಮಾಡಿದ ಪ್ರಯತ್ನವೆಲ್ಲ ಸೋಲಾಗಿ ಹೋಗುತ್ತಿದೆ. ಕರುಣಿಸುವ ಕರುಣಾಮಯ ಕಣ್ಣೀರೇ ಬಾಳೆಲ್ಲ. ನೀ ಬಂದರೆ ನನ್ನ ಬಾಳು ಧನ್ಯವೇ. ತಡ ಮಾಡದೆ ಬಾ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ರೋಗದ ಬಾಧೆಗಳು ಸಹಿಸಿನ ನೊಂದಿರುವೆ. ವೈದ್ಯರ ಔಷಧಿಯು ಫಲ ಕೊಡದೆ ಬೆಂದಿರುವೆ. ರೋಗದ ಬಾಧೆಗಳು ಸಹಿಸಿ ನಾನು ನೊಂದಿರುವೆ. ವೈದ್ಯರ ಔಷಧಿಯು ಫಲ ಕೊಡದೆ ಬೆಂದಿರುವೆ. ಕರುಣಿಸುವ ಕರುಣಾಮಯ ಕಣ್ಣೀರೇ ಬಾಳೆಲ್ಲ. ನೀ ಬಂದರೆ ನನ್ನ ಬಾಳು ಧನ್ಯವೇ. ತಡ ಮಾಡದೆ ಬಾ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ತಡ ಮಾಡದೆ ಬಾ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ತಡ ಮಾಡದೆ ಬಾ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. सबार रीतीने जेजू आमकां आमच्या जिवितांत आदार दिता. आमच्यो गरजो तो सुदारसिता आनी सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत कितें गरज आसा तें तो आमकां पाटयता. आमचें उणेपण अस्कत कांय खंयचेंय लेखी नासतना सबार रितींनी आमचें जिवीत संतोशाचें जाय म्हणल्या दृश्टेन आमकां तो ताची बेसांवां ताची कृपा ताचो आदार पाटयता. तर त्याच चिंतनान आमची सगळी मागणी आनी तेसांवां ह्या साक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी समर्पिया. विशेष रितीन आयच्या दिसा जल्मा दीस संभ्रमच्या आमच्या भावा भयणीचो उगडास आमी काडटा. जिविताचें देणें तांकां दिल्लें आमी नियाळन देवाक अर्गां दिता. प्रत्येक रितीन जिविताचें देणें नियाळटा. एन्सन तावरो मटुंगा बांगराळो जल्मा दिवस नियाळन देवाक अर्गां दिता. प्रवीण फर्नांडीस ठाणे जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. थेल्मा नोरोन्ना बेंगलोर. जिवितांत सबार बेसांवां कृपा आशिर्वादां जोडुल्लीं हर एक भावार्थी नियाळता. प्रत्येक जावन ती बेसांवां आशिर्वादां नियाळता. लविटा पुणे तावन दोमिंग लोपेज आनी कुटाम होन्नावर तावन रजीत फर्नांडीस बेंगलोर तावन आपणाक बरें काम मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां पाटयता. रोमुला पिरेरा हैदराबाद तावन अर्गां दिता. जुलियट पिरेरा कद्री तावन अर्गां दिता. जिसिंता डी सिल्वा कुलशेखर तावन तशेंच सबार जिवितांतले अत्रेक आसात गरजो आसात. हर एक रितीन आमच्या भाव भयणीच्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी समर्पिया. ह्या दैवीक उलोरेतीर मंदिराच्यो सबार संगती देवाक आमी समर्पिया.
हांगासर जावंच्यो रितीर कोंगणी रितीर प्रारंभ जाल्या. हर एक रितीन देवाचे बेसांव ह्या रितीरेंत वांटो घेवच्या भावार्थ्यांक लाबोवन दी म्हण आमी मागया. सबार जाणां ह्या संवसारांत देवाची खुशी करून भावार्थान जियोवन ताणें बसयलेलें सर्गींचें दायज जोडून गेल्यांत तांकां आमी सासणाचो विशय मागतांव. प्रत्येक रितीन मागतांव. देवादीन ऑलिव्हर विल्फ्रेड कुएल्लो अशोक नगर, जॉर्ज डिसोजा सांतेकट्टे, तेरेसा डिसोजा सांतेकट्टे, विन्सेंट फ्रँक मँगलोर ताचो 6व्या वर्साचो अंतरलेलो उगडास, विन्सेंट फ्रँक मँगलोर तावन, विक्टर मेंडोन्सा उद्यावर, रायमंड डिसोजा वकोला, जेराल्ड गोम्स उडपी ताचो 2ऱ्या वर्साचो अंतरलेलो उगडास, बॅप्टिस्ट आनी ब्रिजीट तावरो कटील तावन, म्हयन्याचो उगडास जेरोम पिंटो उडपी, 7व्या म्हयन्याचो उगडास लिना मिनेजस गंठाल कट्टे, अग्निल्लो मतायस बेळमान, इनास मस्करेनस सच्चेरीपेटे हाचो 1ल्या वर्साचो अंतरलेलो उगडास, हेरोल्ड लोबो कुर्ला. ह्या भाव भयणींक सासणाचो विशय आमी मागया. देव ताची काकुळतीची दिश्ट तांचेर कंसोवन दी आनी जेजू क्रिस्ता मारिफांत बसयलेलें सर्गींचें दायज तांकां लाबोवन दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमचें काळीज आनी मोनायतें करया. सदांच तो आमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरता, आमचे जिणी संतोशाची करता म्हणलें भावार्थान स्विकार कर. ताचे आशिर्वाद आमच्या जिविताचेर घेवया. प्रवेश कीर्तन ये 58 पेज नंबर 43. कसा मना एक सोन बावा ता एकवटान जमल्या सम्या तुझे भक्ती तुझे तोंड भरून पराकृतान परगटल्या तुझी दिव्य तुवें आमकां वेंचलाय विस्मरण आपयलाय दैवीक जिवान भरलाय भावार्थान एकवटायल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, देवात हांव बरेपण जोडच्याक हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी हांगासर आसा. प्रत्येक रितीन सोमिया जेजू तावन बरेपण जोडलेलें नियाळन आपल्या जिवितांत हर एक रितीन ताका स्तुती वाखाणून जियोवचें जिणे आमचें जाय जय म्हणलें आज आमी आयकुची दोनी वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. इस्रायल परजे थंय तांच्या अविश्वासपणाक लागून कसली सगळी शिक्षा तांकां मेळ्ळी.
जाल्यारी देव आपल्या कळमेंतनातल्या दयाळायन काकोळतीन परत तांकां अवकाश दिवचें आमी आयच्या वाचपांत आयकत हांव. तशेंच रक्तस्रावाच्या स्त्रियेच्या जिवितांत आनी सिनागोगाच्या अधिकारीच्या धुवेच्या जिवितांत जेजूतावन तें बरेंपण लाभलें. तेंच बरेंपण जोडच्याक आमचें उणेंपण अस्कत काय वळखून घेवया, सोमया मुखार घालतीन जावया आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवन सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा पडलोलो संसार तुझ्या पुताच्या कलतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्या, तशें ससनाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. ओझेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. देखून हांव तिका बुलयतलो आनी तिका आरण्यांत व्हरतलो आनी मोवाळायन तिचे कडेन उलयतलो. ती तरणाटी आसली तेन्ना, इजिप्तांतली ती भायर सरली तेन्ना जशी ती म्हाका आयकतली तशी आतां ती म्हाका आयकतली. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, तूं म्हाका म्हजो पती म्हणटली. तूं म्हाका म्हजो बाल म्हणून आनी केदींच म्हणचें नाय. हांव तुका ससनाक म्हजी पतीन करून घेतलो. प्रामाणीकपणान आनी न्यायनितीन, विश्वासी मोगान आनी काकुळटीन हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो. वय विश्वासपणान हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. देवाचें उतर. देवाचे उडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. दिसान दीस सर्वेस्परा तुका दिन वाजता. सदांकाल तुज्या नांवाची ओडवी घाता. सर्वेस्पर कितलो तोरू आनी वंदिवंत. आगाणीत ताची ओडवीक कोणाच्यान आटापूंक जायत. श्लोक. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. हर एक पिळगी मुखले पिळगीक तुजी कृत्यां परगट करतली. वय तुजी अद्भुत कार्यां वर्णितली. तुजी पदवी आनी महिमा पासारतली. तुजी मात कार्यां गाजयतली. श्लोक. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. मनीस तुज्या भयंकर कृत्या विशयांत उलयतले. तुज्या व्हडपणाचो आनी पदवेचो प्रसार करतले. तुज्या अपारमीत बरोपणाचो उपकार आटयतले.
युगायुगांक तुझे नितीवंतपण नावाडतेले. श्लोक सर्वेस्पर दयाळ आणि काकोळदार. सर्वेस्पर दयाळ आणि काकोळदार, सोसणीकायान आणि प्रिती मोगान संपूर्ण. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळे आपले रचने थंय कानवाळ्यान भरलोलो. श्लोक सर्वेस्पर दयाळ आणि काकोळदार. उद्गार. आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आणि नवें जिवीत सुवार्ते मारिपात उजवाडाक हाडलें. तुझे उतर पावते बरे परगटच्या खातीर म्हजे वोंटणी काळीच नितळ कर. सर्वेस पौर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. जेजू ताचे लागी उलोवन आसता सिनेगोगाचो एक अधिकारी ताचे सरशीन आयलो आनी ताच्या पांयांक पडोवन म्हणालो, सायबा, म्हज्या दुवेन आतांच प्राण केलो. तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो. तो वेताना 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टून आसली एक स्त्री ताचे फाटल्यान लागीं सरली आनी ताचें आंग वस्त्राचें पोंत तिणें आपडलें. फकत ताचें आंग वस्त्र हांव आपडेन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें आपणायतल्याक चिंतलें. जेजू फाटीं उलो आनी तिका पळोवन म्हणालो, धैर्य घे धुवे, तुज्या बावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडये ती स्त्री बरी जाली. जेजू शेकी अधिकाराच्या घराक येवन पावलो. थंय आसल्या पिर्लूक वाजोवंक आनी गडबड करनासल्या जोम्याक पळोवन तो म्हणालो, तुमी सक्कट भायर वसा, चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. तवळ ते सक्कड ताका आसा लागले. लोकां जोम्याक भायर करतस जेजू भितर गेलो. चलयेचो ताणें हात धरलो आनी ती चली उठली. ह्या संगतीची खबर त्या गांवांत सगळ्यान विस्तारली. देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्ततय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी आयकलेले वांजलाचें वाचप दोगां व्यक्तींच्या जिवितांत बरेपण लाभलेलें नियाळोवंक अवकाश करून दिता आसतना आमच्या अस्कत कांय कश्टां संकश्टाच्या सन्निवेशामध्ये कशें भावार्थाक थीर आसोवन त्या भावार्थान दृढ रावून म्हजी जिणी सोम्या थंय विश्वासीपणाची करी जय म्हणलें नियाळोवंक एक अवकाश आमकां दिता. इस्रायल परजेच्या जिवितांत सर्व रितींनी तांणी संतोष आपणायचय, देवाचो आशिर्वाद जोडून जियेचय, देवाचें हाजीरपण सदांच भोगीचय आनी सर्व रितींनी तांची जिणी कश्टांची जावंक नजो म्हणलो इरादो दवरन देवान तांकां बसयल्लो, गांव दिल्लो.
जें कितें तांच्या जिवितांत बरें उपयोगाचें आसा तें सगळें तांकां पाठयिल्लें. पूण ताच्या की मिकुओन इस्रायल परस आपल्या मनशापणाच्या अस्कत कांय चिंतनांनी बरोवन आपणाच्या स्वंत कुशेचें स्वंत अभिवृद्धेचें आनी सर्व रितींनी आपणाच्या स्वार्थपणाच्या फायद्याचें चिंतात. अविश्वासपण थंयसर येता. त्या खातीर होसेया प्रवादी एका व्यभिचारिणी कडेन लग्न जाल्लो आनी त्या द्वारी कशें इस्रायल परजेक एक उदाहरण थंयसर दिवंक आशेता तें आज आमकां जळकाता. अविश्वासपणा मदें हर एक रितीन देवाचें उदारपण, देवाचें विश्वासीपण आनी देवाची दयाळाय कशें जिवीत जैतवंत करूंक पाटी हाडूंक शकता म्हणलें आज होसेया प्रवादी आमकां सांगता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, कितलेंय आमी संवसारी संगती फाटल्यान वचून ताचोच संतोश आशेल्यार आमच्या जिवितांत तो संतोश बाळवना. त्या खातीर रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळची तिसरी जेजूच्या आंगोस्तराचे पोंत आपडल्यार पुरो आपूण बरीं जातलें म्हणलें पातयेली. त्याच बरी आमी हर एक रितीन आमच्या जिवितांत जेजूची दयाळायची दिश्ट एकठाकोपणी आमचेर आसूं दी. अशें दिसान दीस तो एकठक्को आशिल्लो वाडोवंक आनी 100% आमच्या जिवितांत जेजूचें हाजीरपण बघून संवसारांतल्यो संगती करूंक आमी प्रयत्न करी जाय. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवन देवांतय विश्वासीपण आमी संभ्रमता आसतना सबार फावटी अस्कत कायन पयस गेल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें आमी मागलां आनी सर्व रितींनी देवाचो सांगात आमकां जाय जाय म्हणलें आमी जिवितांत वळखल्या. त्याच खुशे प्रकार सदांनीच आमची जिणी देवाक मानता तसली भावार्थान दृढ आसली जावन जियेवया. आमेन. C33 Pansanko 109. म्हाका स्वपून दिता तुज्या हातान सोनिया, स्वीकार करतो म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या. हर एक अत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता, सर्वच म्हजें तुका मोगाळ समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पर मनोवन घेम. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयतां ते बलये वरवीं आमचे अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचली, ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या संता भक्तांची सभा.
देखून सगळ्या देवदूता सांगाती संतोषून आम्ही निरंतरी तुझी स्तुती गायताव. बापा करोस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंडणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हें रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गोट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन सारा जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची खाकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाचे माया संगाती भगवन धर्मदूता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार.
सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सव्यास एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुजे उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. कैसर वसो सोदून बरी भलायकी तूं वयस म्हजो सोमिया. गोड कर म्हाका वेगी. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडोवं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता. भक्तीन गितां गाव संतोषाची सोम्या तुका हांव वणयता. बावार्थ म्हजो दंडळताना सोम्या तुका हांव भोगमा.